मान्य मुख्यमंत्री धरून सगळे विरोधी पक्षान सुद्दां आसूं किंवा सत्ताधारी पक्ष आसूं, जे आज खूब नेतृत्व आसा, सगळे विद्यार्थी चळवळींतल्यान वयर आयिल्ले लोक. आमच्या पक्षान, आमचे पक्ष is of student leaders, Congress पक्षान सगळे स्टुडंट लिडर्स आसात, तशेंच सत्ताधारी पक्षांनी खुबशे स्टुडंट लिडर्स आसात जे आज आमदार सगळे जाल्यात. पूण विद्यार्थी चळवळ जेन्ना जाता तेन्ना सरकाराचें प्राधान्य आसता कान दिवन भुरग्यांक आयकप. मागीर तूं डिसिजन इम्प्लिमेंट कर न कर, कितें हें सेकंडरी. पूण जेन्ना भुरगे रस्त्यार येता, सरकारान मन मोकळेपणान विद्यार्थ्याचें आयकून घेवप. पयलींच्या काळान याद जाता म्हाका, जेन्ना आमी एज्युकेशनां करताले 2005 सन, बाब लुईझीन फालोर त्या वेळार एज्युकेशन मंत्री आसलो, आमकां आयकपाक तो रस्त्यार येतालो. बाब प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री आसताले, ते आमकां आपोवन व्हरताले डेलिगेशन घेवन, बाबा येया, तुमचें मिटोया, कितें आहा तें पळय. आनी अशे तरेन विद्यार्थी चळवळ जाताली. सो विद्यार्थी चळवळ आमी सामकी लागच्यान पळयल्ले मनीस. सो अशे तरेन केन्नाच आमचे कडेन केन्ना वागणूक जाली ना when we were students. पूण आतां तर पयर जे जाले आझाद मैदानार, जे भुरगे उत्स्फूर्तपणे जे सडनली एक वेव कसो आयलो आनी हजारभर भुरगे रातचे सडनली जमले, कारण थंय 6 वरां पर्यंत आमी आमचे ऑफिस बेरा बरोबर थंय आशिल्ले. पूण सडनली 7 वरांचेर एक हजारभर भुरगे आयले आनी पिसफूल प्रोटेस्ट, कांयच ना, डिसिप्लिनान आयले, थंय प्रोटेस्ट केलो आनी ते गेले. पूण अशा वेळाचेर आसतना तांचेर अननोन लोकांचेर म्हणून 1000 एफआयआर घालप, भुरग्यांक बेश्टोवपाचो प्रयत्न करप, तांच्या घरा पुलीस धाडप. आमच्या अध्यक्षाकूय आज खुबशे फोन आयले भुरग्यां कडल्यान की आमकां पुलीस घरा येता, हे येता. ही अत्यंत चुकीचें. आमच्या अध्यक्षान पूर्ण पुरायन स्टँड घेतिल्लो आसा. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो पूर्ण स्टँड, आमी भुरग्यां बरोबर रावतले. सरकारान खंयच्यानूय भुरग्यांक इंटिमेट करचें न्ही. आनी खास करून जो पुलीस ऑफिसरां प्रायवेट उलयत, they are not happy at the local level. म्हाका दिसता पणजे पुलीस स्टेशना सारके लोक पुलीस विटले आसतले काम करपाक सद्या, कारण कांयच नासतना तूं तांकां केसी घालप, तांचेर एफआयआर रजिस्टर करप, this is not good for a healthy democracy. भुरग्यांक एंगेज करप, भुरग्यां कडेन उलोवप, भुरग्यांक आयकून घेवप हे सरकाराचें प्राधान्य आनी कर्तव्य आसा. आनी हे सर, भुरग्यांनी कितें मागलां? 20-21 भुरग्यांनी जीव दिले. निटाचे, नीट म्हणटा सादे एग्जाम न्ही. भुरग्याचे आयुश्य, 5 6 लाख रुपया ट्रेनिंग दिवन, 5-5 लाख रुपया मोडून आवय बापूय कोर्साक घालतात, ट्युशनाक हाका घालतात, कोचिंग क्लासाक, आनी ते मागीर पेपर फुट्टा. अशें आतां जर तूं व्हिडियोज पळयत, रिल्स पळयत, जे जंतर मंतर येता जाल्यार कितलेशे भक्त जे आशिल्ले ते आतां टर्न जावपाक लागले. आमी पळयताले जयपूरच्यान हांगच्यान पयर खंय तरी एक जयपूरचो, जयपूरच्यान खंय तरी एक बीजेपीचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, तो म्हणटा आपूण कार्ड दाखयलें जाणा, आपूण पळय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट म्हणून, आनी आयच्यान ना म्हणून आपूण. सो कित्याक हे तुमी आत्मचिंतन करपाची गरज आहे. कित्याक लागून जाता? भुरगे कितें मागतात की एज्युकेशन सिस्टम सुदारात, एज्युकेशन ट्रान्सपरन्सी हाडात आनी एज्युकेशन मिनिस्टर राजिनामो. हातून इगो करपाचो कित्याक? एज्युकेशन मिनिस्टराचो राजिनामो घेतलो, विशय सोंपलो आनी एज्युकेशन सिस्टम रुळार हाडात. हातून इगो घेवन बसपाचो कांयच ना. भुरगे सगळे शांत, एका वरान सगळे शांत जातले. पूण भुरग्यां कडेन कॉन्फ्रंटेशन करप ह्या सरकाराक म्हारग पडटले, भारतीय जनता पक्षाक म्हारग पडटले. युथ जेन्ना उठ्ठा तेन्ना सरकार, खंयचोच सरकार घालता, हो युथाचो दबाव, हो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न सरकार 100% हो आवाज धांवपाचो प्रयत्न आसा. पूण म्हाका दिसना, कारण नवे भुरगे आसा हे, आज कालचे जेनझी आसात, 2025चे भुरगे आसा हे. हे फाल्यां म्हाका आनी तुका सुद्दां आयकपाचें ना, कारण भुरग्यांच्या तकलेन जे आसता भुरगे जाणात आनी भुरग्यांक न्याय जाय. आनी थंय भुरगे जर तूं पळयत, 16-17 वर्सां भुरगे जंतर मंतर बशिल्ले आसा आनी they want things to happen, move fast. We are competing with top countries in the world. आनी अशा वेळाचेर असले गजाली घडप आनी स्पेशली करून भुरग्यां कडेन कॉन्फ्रंटेशन करप हे सरकाराक सोबना. This completely wrong आनी हे जावंक जायना. आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षान पयर आमच्या अध्यक्षान डायरेक्शन्स दिल्ले म्हणून आमचे लिगल टीम पुराय सज्ज आसा. आमच्या एडवोकेट बाब विराजाकूय फोन कॉल्स येवपाक लागले. जेंका जेंका फोन कॉल्स आयले, ताणें तांकां तांकां मदत करपाक ताणें स्टार्ट केल्ली आसा. म्हणून आमी हो सेल एस्टॅब्लिश करून नंबरूय आवट केल्लो आसा. लास्ट क्वेश्चन, जंतर मंतर हो जो प्रोटेस्ट चालू आसा ह्या नीट पेपर लिकाच्या संदर्भात, आनीक ओपोजिशन लिडर राहुल गांधी हाणें पंतप्रधानाच्या ऑफिसाच्या भायर प्रोटेस्ट केलो, त्या निशेधाक भाजपाचे युथ आनी भाजपान पयर प्रोटेस्ट काडलो काँग्रेस हावजा कडल्यान, त्या प्रोटेस्टाचे तुमी कशे भशेन पळय, ते प्रोटेस्ट कितें आसता, जेन्ना हेल्थी डेमोक्रेसी, तुका तेच म्हणटा, प्रोटेस्ट करप आनी प्रोटेस्टाक सहन करून घेवप एक हें आसता. आनी ज्या तरेन भाशा पयर वापरली गेली थंय काँग्रेस हावसा साकून, हें सोबना. आनी हाजेर म्हाका दिसता काल आमच्या अध्यक्षांनी ट्वीट करून तो बिहेवियर कंडम केला, कंडेम केला.